मोगाच्या भोवान आनी भयणीनो, भोव सगळ्या मुखार आमी आसा. आमच्या दिसाचे निमाणे घडये विशेवाक वयचे पयलें थोडे घडयो सोम्या मुखार आमी समर्पण दिवंक आयल्या. सोम्या जेजू, तुका आमी अर्गां दिता ह्या घडये. आयच्या दिसा तुज्या मोगान आमकां राखिल्ल्या पासत, तुज्या आंज बडव्या मुखार आमकां रक्षण दिल्ल्या पासत, तुज्या मोगांत वाडोवंक तुवें आमकां जायते अवकाश दिल्ल्या पासत ह्या घडये सोम्या आमच्या मागणी आयक. आमच्या काळीज तुज्या मुखार उबारता, आमची जिणी तुज्या मुखार उबारता. जें कितें उणेपण आमचें थंय आसा जाल्यार तें मानून आमी मानून घेता. आमची पातकां तूं बक्षी, आमकां नितळ कर. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या शक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या शक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. आनी काळजांत उसार सांग, हांव तुका सत मानता सोम्या, हांव तुका सत मानता सोम्या. तूंच म्हजो रचणार म्हण हांव तुका सत मानता, तूं म्हजो जीवदातार म्हण हांव सत मानता, तूं पदवेदार देव म्हण हांव सत मानता, कुड्ड्यांक दिश्ट दिल्लो तूंच म्हण हांव सत मानता, तोंट्यांक सालाशें केल्लो तूंच म्हण हांव सत मानता, मेल्ल्यांक जिवांत उठयलो सत तूंच म्हण हांव सत मानता, बापाक विधेय जावन सल्लोलो तूंच म्हण हांव सत मानता, कुर्सार मरण स्विकार केल्लो तूंच म्हण हांव सत मानता, तिसऱ्या दिसा जिवांत उठलो तूंच म्हण हांव सत मानता, परत येवचो आसा तो स्वामी तूंच म्हण हांव सत मानता, तूं म्हजो जीव देव म्हण हांव सत मानता, भांगराच्या सात देवटाण्या मदें भोंवतलो तूं म्हण हांव सत मानता, बापाच्या उजव्याक बसलेलो तूं म्हण हांव सत मानता, आरंभ आनी अंत तूंच म्हण हांव सत मानता, पाजलेली दोन दारीची तलवार तूं म्हण हांव सत मानता, आमेन नांवाचो तूंच म्हण हांव सत मानता. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, आराधना तुका सुमया जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. तुझ्या स्वरूपान नेटयलाय, कराळ बेसांव वतूर म्हजेर, उजव्या हातान उकयलाय, देव तूं म्हजो भोव मोगाचो, सदांच म्हजे संगी रावचो. देव तूं म्हजो भोव मोगाचो, सदांच म्हजे संगी रावचो. मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू, मोगाचो तूं म्हाका, जिणेंत म्हज्या सर्वस्त प्रास, मोगाचो तूं म्हाका, मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू, सोदतो म्हाका जिणेंत म्हज्या सर्वस्तू प्रास मोगा सोदतो म्हाका काळजांत म्हज्या काळजांत म्हज्या पयलो सागो सदांच दिता तुका देव तूं म्हजो देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो तूं म्हजो कमान करता तुका काळजांत म्हज्या पयलो जागो. Praise you, Jesus. देवाच्या हाजीरपणांत आमी आसा. देवाक आमी अर्गां दिता आसतना कीर्तन 139, Psalm 139, Psalm 139 म्हज्या बायबलांत काडा. देव सर्व जाणार हें कीर्तन आमी आतां आमच्या तोंडांतल्यान उसान सांगया. ह्या घडये म्हज्या सांगाता म्हणा कीर्तन 139. सर्वेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठतां तें तूं जाणाय. पयस तावन म्हजी चिंतनां तुका कळीत आसात. हांव चलतां की आड पडतां तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात. म्हज्या जिबेर उतर आजून ना तरी तूं सर्वेस्परा तें सारकें जाणाय. फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय. तुजो हात तुवें म्हजेर दवरलाय. असले विस्मी जाणवाय म्हज्या गिन्याना भायर. ती इतली उंच म्हज्यान ती आटापूंक जायना. तुज्या आत्म्यातान हांव खंय वसूं? तुजे मुखलो हांव खंय म्हण फळाफळ घेवं? सर्गार हांव सडन जाल्यार थंय तूं आसाय. पातळांत हांव आड पडन जाल्यार थंय तूं आसाय. फांत्याचे पाकटे लावन हांव उबन जाल्यार, दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका सोलोवन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरतलो. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधान तुका सुम्या जेजू. देवी काकुळती गुलो मान आमी आतां आमची तेसांवां सुम्या मुखार दवरया. तुमच्या वैयक्तीक गरजां पासत मागा. मागीर आमी आयच्या राती बरे न्हिदे पासत, बऱ्या विशवा पासत. जायतीं जाणां न्हीद पडनासतना गुळयो खावन कश्टोन आसात. न्हिदोंक वयचे फुडें हें मागणें करता आसतना सुम्याची काकुळत आमचे तें देवान येवंदी, तसो मोग आमचे तें देवान येवंदी, ताची राखण आमकां देवान येवंदी. सतमंतां देवाक, सर्वदरा बापाक, सर्गा आनी प्रथमेच्या रसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्यावरी करबेस समवलो अहंकार मर्येतान सलमलो हात आनी कसले ताका कुर्सार जडलो. तो मेलो आनी ताका आनी घेपलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो. सर्गार सोडलो. सर पददार देव बापाच्या उजव्या बसला. थंय जिव्या आनी मेल्यांची मुसीब करूंक येतलो. सदमंता पवित्र आत्म्या कदोली पयसबे भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचें जिवन पळोवन ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरयलें समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयलें समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयलें समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी सगळीं सांगाता मेळोन मागया. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या अदीक मोगाच्या पुताची आमच्या स्वामया आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पथकांच्या प्रेम. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. सर्गींच्या बापा, ह्या दिसाचे अकरेक हांव पावलां. उपकारी काळजान तुजे मुखार रावतां. आयच्या दिसा तुवें केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिता. मेळिल्लो सर्व संतोश, जाल्ले अनभोग, भेटिल्लीं मनशां आनी सर्व वायट संदर्भ तुका समर्पण दिता. बोगोस म्हाका सोमया आयच्या दिसा तुज्या मोगांत रावोंक विसरल्ले खातीर, नाका जाल्लीं उतरां म्हज्या तोंडांतल्यान आयिल्ले खातीर, बरे करचे संदर्भ सुकयिल्ले खातीर, तुज्या हाजीरपणांत रावोंक सुकल्ले खातीर. तुज्या काकुळतेन म्हाका धुवन नितळ कर आनी म्हजें काळीज तुजे शांतीन बर. सर्व म्हजी फाल्यांची खंत, भे आनी निरासपण तुजे मुखार दवरता. म्हाका व्हांवूंक जायनातलें सर्व वजें तुजेर सोडता. हे राती तुज्या आंजा मुखांत म्हाका पारोत कर. पवित्र आत्म्या म्हज्या मतीचेर तुजे शांतीचो स्वास सोड. उसंबळे चिंतना म्हजी थांबय. गुण कर दिसनातले घाय. निदोन उठतना जिवीत म्हजें नवें कर. ह्या म्हज्या घरांत तुज्या हाजीरपणान शांती आनी विशेव आमकां मेळो आनी तुज्या आंज बडव्या मुखांत घरा भोंवतणी रक्षण आमकां दी. म्हज्या कुटुंबाची, इश्टांची, सर्व पिडेस्तांची, एकसुऱ्यांची, दुखेस्तांची आनी आयच्या राती मरण पावतेल्यांची काकूळत कर. आयची रात म्हजी निमाणी जायत तर म्हजो आत्मो तुज्या गोपांत स्विकार कर. जर नवी सकाळ पळोवचें भाग दिताय तर जिव्या भावार्थान, नव्या बरवशान आनी तुजी सेवा करतल्या काळजान उठोवंक फावो कर. तुज्या हाती म्हजो आत्मो समर्पिता. म्हज्या सोमया म्हजी काकूळत कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise